बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरियाकीस भेडली आणि ते पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ झाले. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सुम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे थंय जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आणि आमच्या मध्ये आमच्यामध्ये जेलो. गेलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये भाग्यवंती देवाची मरिये माय देवाची खातीर विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हा पसवत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्यात मी पावसू इच्छिते. माग्या माग्या येसुम्या येसुम्या बरी भडव्यान बरी खबर खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान पुता ख्रिस्तान ख्रिस्तान मनशा आपण कोण घेतले घेतल्याने आम्ही जण जाल्या झाल्या. झाल्या त्याच्या कष्टा त्याच्या आणि कष्टाने कुसोवर कुसारवी जीवनपणाच्या जीवनपणाचा आनंदात दाखवून पाऊस आम्ही पावशे तुझी कृपा तुझी कृपा आमच्या आमच्या अंतस्करणाने वत अंतस्करणाने म्हणून वत आम्ही म्हणून मागता. वागता त्यास त्यास ख्रिस्त ख्रिस्त आमच्या आमच्या समोरी समयामरी पाहता आमेन. फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. स्वाधीन स्वतः आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. स्वाधीन स्वतः आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. स्वाधीन स्वतः आणि सदा सर्वता आमेन. देवा गला बडव्या म्हणजे तेव्हा राखण्या गंजरटण्या सर्गेच्या सगळीच्या दयेन म्हाका दैन दिला. मका तुझ्या दिलाय सभेन तर म्हजी दैन मोत उजवाडाय सोडा म्हाका राख राख संभाळ संभाळ आणि सलय चलय आमेन. आमेन. तसना सविष्य दितांका येसम्या आणि निरंतर शोधितांच्या स्मरण प्रकाशांचेर फांकोदी प्रकाशांचे फांकुंदी समाधान ते समाधानाचे विषय घेऊन घेऊन देत दिता. आमेन. आमेन. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राजम येव तुझी खुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दिले आमचे सुकलेल्या आमक्षिता तशें आमची पथकां मगोस आनी आमकां तळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मैया मोहप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मैया मोहप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. साधीन स्वतः आणि सदा सर्वता आमेन. आम्ही सगळी एक घडी सगळ्या आमच्या माईक अनम्यूट करणं तर पे त्या सम्याच्या मी स्तुती करूया. हालेलुया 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 या हालेलुया सकाळच्या वेळा या बेस्तराचे दिसा तुका आम्ही अर्घा दिता तुका वाखणता तुझ्या आम्ही स्तुती करता. यो नवो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या पासत या राती बरी न्हीद तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्घ दिता बाप्पा. परत यो नवो दिसाचो उजवाड तुवें आमकां फावो केलाय. तुझी कृपा तुझी काकूट आमच्या देवयलाय. हालेलुया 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 स्वर्गात हालेलुया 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 महिमा वरदान वंदिता हालेलुया. बाप्पा बगलेन रावतात तुझं हालेलुया पवित्र हालेलुया आवाज हालेलुया सगळे समज सलन हालेलुया वरदी तुझे बहु पवित्र अमल रगत या मागण्याचं हालेलुया हालेलुया हजाराच्या हालेलुया हर एकल्याचे या हालेलुया मागण्याच्या मॉर्निंग मनाच्या मागण्याच्या कुडाच्या भीतर रिकच्या हर एकल्याचे देव नियो दे. हालेलुया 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 स्तुती स्तुती हालेलुया स्तुती स्तुती हालेलुया स्तुती हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया Thank you, हालेलुया Jesus. हालेलुया Thank you, हालेलुया Jesus. Thank you, हालेलुया Jesus. हालेलुया Thank you, Jesus. येसू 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 Hallelujah. येसू Hallelujah. येसू Shira la bara di येसू bara shira येसू bara di येसू gira bara di bara येसू
हर गांत का जिसो ग्राफ्ट का स्तुतित का जिसो महिमात का जिसो हर गांत का जिसो वंदितात का जिसो वंदितात का जिसो हजानत का जिसो हालेलुया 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 Jesu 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 Argat ka Jesu Rabt ka Jesu Tit ka Radant ka Jesu Vanditat ka Jesu Hazanat ka Jesu Hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. God, Jesus, our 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 God, Thank Jesus, you, Jesus. our Thank God, you, Jesus, Jesus. God, Jesus, Jesus, God, Jesus. Hallelujah. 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 Lamentations 3:24. विलाप 3 अध्याय 26 मुझोत म्हणता सर्वेस्पोर मुझे दाईस मुझोत म्हणता सर्वेस्पोर मुझे दाईस आज मुझे दाईस कहीं जरासा मुझे दाईस कहीं जरासा आज देवाचे उत्तर म्हणता Lamentations 3:24 सर्वेस्पोर मुझे दाईस सर्वेस्पोर मुझे दिरवे देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास ताचेर म्हजो विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरले वय जाल्यार ताचेर आमचे मन लागयल्ले वय जाल्यार आमी केदींच निराशे जायना केदींच निराशे जायना कित्याक ताचेर फात येतल्या हर एकल्याक तो सांबाळटा ताचेर फात येयल्ल्या हर एकल्याक तो राखता ताचेर फात येयल्ल्या हर एकल्याक तो पोसता Psalm 119:151 तो आमचे लागींच आसा पूण तू म्हाका लागींच आसा तो म्हाका लागींच आसा तो तुका लागींच आसा तो तुका लागींच आसा ह्या घडये तो तुज्या लागींच आसा देखून ताका सांगूंक जाय Psalm 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ सांगया तो देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ या बेसराच्या दिसा आमचो आसरो तो जावन आसा आमचें बोळ तो जावन आसा तो आमचे सांगता आसा वय जाल्यार तो आमचे सांगता आसा वय जाल्यार आमकां हर एका अस्कत काय विरोध हर एका दुस्मना विरोध आमकां जैत करूंक जाता देवाचें उतर म्हणटा Psalm 18
18:29 Psalm 18:29 तुझ्या आधारान फौजांचेर हांव पडता, तुझ्या आधारान फौजांचेर हांव पडता, म्हज्या देवाचे कुमकेन खंयचोय पागर हांव सोडोन. जर ताणें म्हाका आनी तुका कुमक केल्ली वय जाल्यार, त्या देवान म्हाका आनी तुका कुमक केल्ली वय जाल्यार, आमी खंयचेय कसलय पागर आसूं दी, कसलय पागर आसूं दी, ते पागर आमी सडयेत. कसलय शास्त्रां आमचे विरोध येऊं दी, त्या अस्त्रा विरोध आमी जैत जोडयेत. 2 Maccabees chapter 8:18 देवाचे उतर म्हणता, ताणी शास्त्रांचेर आणि वीर कृत्यांचेर भरवसो दवरला. पूण आमी सर्व पदवेदार देवाचेर भरवसो दवरला. आमी सर्व पदवेदार तो देव कसलो, तो पदवेदार, सर्व पदवेदार, ऑलमायटी त्या देवाचेर हांवें आनी तुवें भरवसो दवरला. तो आमचेर आक्रमण करतल्यांचो आनी सगळ्या संवसाराचो एका इशारान नाश करूंक शकता. एकच इशारो. जेन्ना उसांबोळ दर्यान जेजू आसलो, शिस सगळे भियेल्ले. एकच इशारो. जेजू उठलो आनी म्हणालो थंड जा. तितलेच पावले. वारे थंड जाले. आज तुझ्या आणि म्हज्या जिवितान कसले वादळ मारते आसा? जेजू कुलो मार. तो एकच पटी सांगतलो, थंड जा. आज आमच्या जिविताक मारतले हर एक वादळ आज जेजू थंड करता. म्हज्या आणि तुझ्या जिवितान कसले वादळ आसूं, एक घडीभर तुझे दोळे दाब. दोन्ही हात तुझ्या काळजाचेर दवर. या सकाळच्या वेळा त्या सोम्यालागी उलय. तुझ्या जिविताचे कसले वादळ कसता येते आसा, तुका बुडताशें बघता. तो जेजू ह्या दणेर सडला. मॅथ्यू 18:20 तो आमचे मदें आसा. आमी इतली जाणां आज या लयनीर आसा. या मॉर्निंग मन्ना म्हणल्या या दोणीर आमी आसा. या मॉर्निंग मन्ना म्हणल्या दोणीचेर जेजू आसा. त्या जेजू लागी उलया. त्या जेजूक सांगया, जेजू हे वादळ थांबय. जेजू उठ, हे वादळ थांबय. उलो मरिया जेजू. उलो मरिया जेजू. हालेलुया. सगळे उसांबोळ वारे थंड जाऊ दे जेजूच्या नावान.
हर एक सांभाळ वारे थंड जाऊन दे. आज आम्ही जेजूक उसांबळ वारे थंड करूक उलो मारताना आम्ही एक पोटी चिंतूंक जाय. ते वारे कैंताव नयला आम्हीच ताका अवकाश दिला गी. कसलेय वादळ असू दे, आम्ही ताका अवकाश दिला गी. जावं पुरो कुटपात हर एका दिसा झगडे आर्ग्युमेंट सुरू आसा, आम्ही अवकाश दिला गी. आज आम्ही अवकाश दिला जाल्यार फर्स्ट आम्ही सोम्या लागी बोगसाणे मागया. आम्ही सोम्या लागी बोगसाणे मागया. आणि मागीर सांगया जेसू ही वाट त्या वादळाक येवची, वादळान येवची ती वाट आज बंद जाऊ दे. तुझ्या नावान बंद जाऊ दे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. या पहिल्या खणात माग्या उत्तर क्लेम कर मागता असताना विशेष रान आज आमच्या जीवितात येऊची हर एक वादळाची ती मोडा थंड जावच्या पसत, हर एक वादळाचे वारे आमच्या पसत येऊ. तर सांगा त्यामुळे 3 पटी गट्ट त्याला रिपीट करूया. आयझाया 43:1. तर आता जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेश्वर असे म्हणता, इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेश्वर असे सांगता, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नावान पयला. आयझाया 43:1. तर आता जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेश्वर असे म्हणता, इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेश्वर असे सांगता, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नावान पयला. आयझाया 43:1. तर आता जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेश्वर असे म्हणता, इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेश्वर असे सांगता, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, तू मुजोस आनमरिये खुरपेन भरले. समुद्र सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Pagante Maria devace mai amopia katirna tikarata आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माग्या विशेष तरान या खणांत कितली जना काम नसताना कष्ट नसतात, विजाच्या समस्या असतात, कितले जना विजा अप्लाय केले काहींच रिप्लाय येतात ना, एजंट फोन उखलतात ना, कितले जना खंगाल जाऊन गेल्यात, कितल्या जाग्यांनी त्यांनी सीबी घाल्या कामाक राखून पुरो जाला निराश जाऊन गेल्यात. आज विशेष सगळे निराशपण जेजूच्या हातान समर्पण देऊन कितले जण कितल्या वर्षां जाऊन एकाच कंपनीत काम करतात, हर एका वर्सा प्रॉमिस करतात तुमका इन्क्रिमेंट दिता, तुमका प्रमोशन दिता म्हणून, पण जाल्यार अजूनही सुमार 10 वर्सां जावन 8 वर्सां जावन 16 वर्सां जावन एकाच पोझिशनार तू आसाय. आज विशेष सोम्याक उलो मार आणि सांग, आज सोम्या आज त्या ऑथॉरिटी, आज सुपरवायझर, आज मॅनेजर, आज मॅनेजमेंटाक मी सांगून पुरो जाले. आज देवा तुका उलो मारता, आम्ही सांगले ते ऐकनात, तुवें सांगल्यार ऐकतात. सोम्या आज तू तांच्या लागी उलय, जेजू तुझ्या नावान मागता, तू तांच्या लागी उलय, तुवें उलयल्यार ते ऐकतात. जेजू तुझ्या एका उतराक सांबळ दर्यो थांड जालो तर हे काहीच नाही. जेजू तू उलय, जेजू तांच्या लागी ते ऐकतात, जेजू तुझ्या पवित्र नावान मागता. आमेन, आमेन.
आमेन. आमेन. साम Psalm 146 146. सर्वेस्पराक हांव सर्वेस्पराक सांगता हांव सांगता, तूं तूं म्हजो देव म्हजो देव. म्हज्या विनवण्याच्या ज्या थळ्याक तळ्याक सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक कांदी. कांदी. साम Psalm 146 146. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक हांव हांव सांगता, सांगता तूं तूं म्हजो म्हजो देव देव. म्हज्या म्हजे विनवण्याच्या थळ्याक विनवणेच्या तळ्याक सर्वेस्पराक कांदी. सर्वेस्पराक कांदी. साम Psalm 146 146. सर्वेस्पराक हांव सर्वेस्पराक सांगता हांव तूं सांगता, म्हजो देव म्हजो म्हज्या देव. म्हजे विनवण्याच्या विनवणेच्या थळ्याक तळ्याक सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक कांदी. कांदी. नमान मरिये कृपेन बरले समज सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. देवाची मेयप्या खातीर नाती करत आणि आमच्या आवडण्याच्या वेळार आमेन. समर्पण देऊन माझ्या विशेषरान कितले जना विजाक अप्लाय केली अप्रूव्ह जातात ना रिजेक्ट जाते असा डॉक्युमेंट समना म्हणतात मेडिकल पास जायना सिव्हिलिटीचे इश्यूज असतात डॉक्युमेंट्सचे इश्यूज असतात जाग्याचे केस चालू आसा विशेष समस्या हातान समर्पण देऊन मागया. कितल्या जणांच्या जाग्याचे बाउंड्रीचे इश्यूज असतात जाग्याक वाट देतात नंतर समस्या समर्पण देऊया. समजता समर्पण देऊया. आज आमचो न्याय करत जेजू जावन आसा. आमकां न्याय कर दितलो जेजू जावन आसा. त्या न्याय कर दितल्या त्या देवाक आमी उलो मार हे उतर सांगाता म्हणून 3 पटी घट्ट ताळ्यान रिपीट करया. साम 138:8 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो सर्वेस्पर तुजो मोग सांगता तुझ्या हाताचे काम तुझ्या अर्द्यार हाताचे पडी नाका. वरत्यार रवेन फडी नाका. साम Psalm 138:8 सर्वेस्पर 138 म्हजे खातीर सर्वेस्पर सगळें म्हजे खातीर करतलो सगळें करतलो सर्वेस्पर तुजो मोग तुजो मोग सांगता तुझ्या सांगता हाताचे काम तुझ्या हाताचे अर्द्यार काम नाका. अर्द्यार फडी नाका. साम Psalm 138 138 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो सगळें करतलो सर्वेस्पर तुजो सर्वेस्परा मोग तुजो मोग सांगता तुझ्या सांगता हाताचे तुझ्या काम हाताचे काम अर्द्यार पडी अर्द्यार नाका. फडी नाका. नमान मरिये कृपेन बरले समज सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे नाव खातीर विनंती करत आणि आमच्या आवडण्याच्या वेळार आमेन. आमच्या भुरग्यांक सुमेज येता सुबक दिव्या आमची भुरगीं कितली अस्क जाल्यार शिकपात अस्कत आसात शिकले मती कसना कितले जाणांक आज जावंक पळो खंयच्या एडिक्शन संपडल्यान वायटे पिड्यान संपडल्यान पिड्यान संपडल्यान वायट सांगातपणान संपडल्यान कितल्या भुरग्यांची सैरीक फिक्स जातात ना कितल्या भुरग्यांचे बिझनेस लॉसार वयता आसा कितल्या जणांचे काम वेचार आसा विशेष सगळ्यांक सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आज कितले जणांची भुरगीं बेडरिडन्स आसात कितले जाणां सायकॅट्रिक प्रॉब्लेमान वळून आसात कितले जाणां भुरगीं डिप्रेशन आसात कितली भुरगीं अजून काळोखांत आसात उजवाडाक येवंक जातात ना भुरग्यांक त्या एकल्या सुम्याच्या हातान समर्पण दिवन सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट ताळा रिपीट करया. फिलिपियन्स 4:13 Philippians 4:13 म्हाका बोल्ड सर समते करूंक हांव शकता. फिलिपियन्स 4:13 म्हाका म्हाका बोल्ड बोल्ड दितल्या दितल्या सवय सर समते करूंक हांव शकता. शकता. फिलिपियन्स Philippians 4:13 4:13 म्हाका बोल्ड दितल्या सवय सर्व संगती करूंक हांव शकता. शकता. नमान मरिये कृपेन भरले समज सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाची महिमा करत आणि आमच्या आवडण्याच्या वेळार आमेन. आज या क्रियेच्या कणांत विशेष रान मागया आमचे सगळे कुटुंब सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. दोन्ही हात आमचे वयर पारया दोळे आमचे दंप्या आमच्या कुटुंबान कितले जाण सध्या आसात हर एकल्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. हर एक टायपाची एलर्जी हर एक टायपाची पिडा जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. कितल्या कुटुंबान समाधान ना गो महिलामध्ये उलवणे ना डायव्हर्स अप्लाय केला पैशाची तंगी
सगळ्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. कितले जण भाड्याच्या घरा असतात, खुद्दाचे घर ना मागोन असतात, सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. कितले जण बिझनेस घालूक मोन आसा, चिंतला, मस्त ऑर्डर येतात या प्रोजेक्ट येतात असतात, पण फायनान्स ना, त्यांच्या खातीर वाट उक्ते जावच्या पसत मागया. समर्पण दिवन मागया. कितले जण आज सारखे 2 वेळा जेवणी ना, दीस रात गळटात, गळले पैसे हातांत उरनात. सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. कितल्या जणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगला. आमचे सगळे मॉर्निंग मनाचे ड्रीम तुम्ही सगळी आजोमदतीचे सांदे तुम्ही आज या आमचे सांगता कितले सांदे असतात या जमतीचे ते हर एकल्या सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. जावंक पुरो तुम्ही युट्यूबाचेर थावन मागोन आसात, झुमाचेर थावन मागोन आसात. आज आम्ही त्या सोम्याच्या हजरपणात सांभळे उडास दवरया. जावंक पुरो हांव कॅनडा बसून आसा, म्हाका तुमची वळख ना जावंक पुरो, पूण या लायनीर तुम्ही कोण कोण खंयच्या जाग्यार तावन बसून मागणे करनासा. तूं बांकार बसून मागणे करनासाय, तूं सोफार बसून मागणे करनासाय. जेजू कळीत आसा, तो तुका पळयता. ताका तुज्या काळजाच्या अत्तरे कळीत आसात. ऑइल फील्डान काम करूंक चिंतलाय, जेजू तुझ्या खातीर वाट उक्ते करतलो. समर्पण दे सोम्याच्या हातान, सोम्याच्या हातान समर्पण दे. तुझे मिनिस्टरचे काम जातात ना, जेजूक समर्पण दे आणि माग. जेजू तुझ्या खातीर सगळे करतलो. याने कितले जण विंगड गरजा बसवत मागोन आसात. या युट्यूबाचेर कितले जणांनी पिटिशनां घाल्यात. सुरेश हाजे विशेष विजाचे इश्यूज सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. मेलानी मस्करेनस आमचो पूत जोनाथनाक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. कोणाक एका व्यक्तीक राईट पायाच्या सकय धाकट्या बोटामध्ये थंयसर शीर ओडल्या परी जाता आणि दूख आसा. जेजू तुका स्पर्श करनासा या घडये क्लेम कर, माग. जेजूच्या नावान तुका गुण जाता, कम्प्लिटली गुण जाता. जुलियट डिसोजाचे सगळ्या गरजो विशेष सिव्हिलिटीचे इश्यू सोम्याच्या भेटून दिवया. मारिया लोबो, मायकल, लेतेशा डिसोजा, एस्तेर गुडिनो, असेन्सा डायास सोम्याच्या भेटून दिवया. सॅम्युएल, डॅनियल, मेलिसा, जोनस, Ana Cardoza, Susan Rodriguez, Elentine Fernandez, Vinita D. Cruz, Hilda, Henry, Margaret, Tristan, Milburn, Nancy Lobo, Arun Was, Crystal, Yvette, Andy, Jane, Anora, Benedicta, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Jesse, Joyce, Michael, Julian, Stephanie, Jason, Stephen, Jyoti, Nelson, Calvin, Kathleen, Kishore, Vida, Lena D'Souza, Tina, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lidwin, Valerian, Sonal, Audlin, Maria, Mary Rod D'Souza, Pradeep, Menezes, Priya, Anil, Agnello, Priya, Wilson, Princeton, Winston, Violet, Rina, Algar, Gilbert, Tara, Vijay, Maxi, Lydia, Vilisha, Pranda, Rocky, Renvik, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Traver. हर एकल्यांच्या गरजो सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. आणि कितले जणांक या घडी आमच्या मागण्याची गरज आसा
हरियेकला समर्पण देऊ. सांगा त्या म्हणून हे उत्तर 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. Psalm 22, 30, 31. मुझी बुरगी बाळांताची सेवा करतली. पुढले पिळगे 30 वर्षाची कबर सांगतली. आणि जलमायूंच्या संततीची नीत प्रगट करून म्हणतली. हे सगळे सर्व प्राण केला. Psalm 22, 30, 31. मुझी बुरगी बाळांताची करतली. पुढले पिळगे 30 वर्षाची संतली. जलमायूंच्या संततीची नीत प्रगट करून म्हणतले. हे सगळे सर्व प्राण केला. Psalm 22, 30, 31. मुझी मुर्गी बाळांताची सेवा करतली. पुढले पिळगे 30 वर्षाची कबर सांगतली. आणि जलमायूंच्या संततीची नीत प्रगट करून म्हणतली. हे सगळे प्राण केला. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुवासा स्त्रियामित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजू. हालेलुया हालेलुया सकाळची वेळ या ब्रेसराच्या दिवसात तुझ्या भुरग्यांच्या समापित विशेष आज किती काम करून येतात, आज किती डॉक्टर लगे येते असतात, आज पण एक्झाम करून घेते असतात. तेव्हा त्यांचे हरी एक लक्षाचे काम पडते पुढे असल्या हरी एकला हॉस्पिटल हरी एकला आयसीयूत असल्या हरी एक लाख अलर्जीचे समस्या असल्या हरी एक लाख डायरिया असल्या हरी एक लाख आज पाट्या जगण्याची दुःख असल्या हरी एक लाख वेगवेगळे समस्या कष्टांच्या तुझ्या भुरग्यांची का पडते तुझ्या पवित्र ज्ञानभर जे कृपे आज आमच्या भुरग्यांक जाणवायन सलन बरं जेसूच्या पवित्र बळवर नावान मागता बाबा. आमेन आमेन नमान मरिये कृपेन बदले समझ सुवासा सियाम तर तू सत्य और सदैव फॉर जेसु गंते मरिये वाचवे प्यागाते नत करता आणि आमच्या लक्षावळा रावे महिमा बाप्पा कानी पुत्ता कानी पवित्र आत्म्या दुसरा दसरता आणि सदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. येस कळवणी आज संजेर आमची मागण्या जमत ऑफलाईन मागण्या जमत ना केवळ ऑनलाईन इंटरसेशन असतले. तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा. तसेच कोण तुम्ही युट्यूबर जावन जॉईन जाल्यांत तुमका कोणाकी याला कितले ना युट्यूबाचेर या झूमाचेर आसा तुमका टेस्टमनी धाडूंक आसा या पिटिशन धाडूंक आसा 9900332411. परतून एक पटे सांगता ऐका 9900332411 या नंबराक तुम्ही मेसेज करा. फाल्यां सक्रामेंताचे आराधन आसतले सेम टायमार सक्रामेंताचे आराधन आसतले. तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा. आयचो दीस देव तुमका हर एकला आशीर्वादांनी बेसावने कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Yeah, God bless you, brother. Good night.